कोडार आयआयटीचो विषय बरोच तापलो। अखेरेक हो प्रकल्प कोडार वाठारात येवचो ना अशी घोषणा मंत्री सुभाष शिरोडकारान केलीच। तशेंच कांय हितसंबंध आशिल्ल्या लोकांक प्रकल्पांक विरोध करपाची संवय आसता ते कितलेशींच वर्सां हे करीत आयल्यात। तांकां विरोध करचो आसा आनी उदरगतीक आडखळ हाडपाची आसा अशें कोडार हांगचो आयआयटी प्रकल्प रद्द करपाची घोषणा करतना मंत्री सुभाष शिरोडकारान सांगले। WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आणि MLA शिरोडेचो कोडार आयलो आणि कोडार लोकांक घेवन ताणें मेळ्ळो। मेळून ताणें सांगलें की IITचो प्रोजेक्ट जो आसा तो आमी हांगा हाडपाचो कॅन्सल केलो। अशें म्हटलें ताणें म्हटलें की आमी खंयचोय प्रोजेक्ट जो लोकांक नाका तो आमी लोकांचेर लादपाचें ना अशेंय ताणें म्हटलें। आनी ताणें सांगलें की जर लोकांक जर नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट हांगा जावचो ना आनी हो प्रोजेक्ट हांगासरलो कॅन्सल केलो अशें ताणें लोकांक सांगलें। लोकांक सजमयलें आनी तो लोकांक सांगून गेलो। आतां लोक म्हणटात की आमकां प्रॉपर पेपर्स जे आतां आमच्या हाती कांयच दिवंक ना, कांयच तशें कांयच लेखून बरोवन कांयच दिल्लें ना। ताका लागून ते लोक म्हणटात आमी ग्रामसभा घेवपाक जाय अशेंय तांचें लोकांचें म्हणणें आसा। पूण पळय आतां लोक कशें हें करतात ते कितें ऑलरेडी जे मिनिस्टर आसा WRD मिनिस्टर सांगलें आहा की ही IIT हांगा कोडार येना म्हणून। काणकोण 70 सांगे फोंड्या करत शेवटाक फोंड्या कोड्डारच IIT स्थापन करपाचो प्रस्ताव जाल्लो। ही IIT आयल्यार गांव काबार जातलो, आमकांय चिड्डून उडयतले असो लेगीत भंय लोकांनी उक्तायल्लो। ह्या प्रकल्पाक थळाव्या सयत भाजपाच्या कांय आमदारांनी समाज वावुरप्यांनी लेगीत विरोध केल्लो। अखेरेक हो प्रकल्प कोडार गांवांत येवपाचो रद्द जाल्ल्यान भाजपाच्या घमंडाचेर लोकांचे हे जैत अश्यो लेगीत प्रतिक्रिया आयल्या। आता IIT कोडार सावन गेली खरी, पूण ह्या फुडें IIT प्रकल्प खंय येतलो काय फकत गोंया पुरतीच भोंवतलो हे मात वेळच सांगतलो। आम्ही 1-2 बैठको घेतल्यो आमच्या भितरच बाकीचे काही प्रमुख कार्यकर्त्यांबरोबर आणि नंतर मागीर माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन फाटल्या 15 दिसांक 1-2दा हो विशय आयलो आणि ताणें म्हटलें की गांवच्या लोकांक जर नाका जाल्यार आमकां बळजबरीन किंवा जबरदस्ती करपाचें ना अशें म्हणून। कारण शेवटी ही संस्था आसा ती शैक्षणीक संस्था आसा, ते वातावरण बरोबर आसपाक जाय, लोकांचे गांवच्या लोकांचो सपोर्ट आसपाक जाय, गांवच्या लोकांचे सहकार्य ताका मेळपाक जाय आणि तातूंतल्यान ती मागीर बरी पद्दतीन चलूंक शकतली अशें म्हणून। गांवचे लोक जर नाका म्हणटात जाल्यार बंद केल्यार जाता अशें म्हणून। आनी ऑफकोर्स तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की IIT गोंयची जी आसा पळय न्ही, जी आमकां सादारणशे 3-4 वर्सां पयलीं मेळ्ळी ती आज फार्मावळी चलता तशी। हातींतल्यान कितें काही अडचणी भुरग्यांक काही अडचणी शिक्षकांक जातात, कारण IIT म्हणना फुडें तो एक स्टँडर्ड जो आसा पळय न्ही तो मेंटेन करचो पडटा। दुसरी एक तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा तें म्हटल्यार कितें IIT म्हणना फुडें थंय रिसर्च जी आसा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत चलता आनी म्हणून आमकां IIT म्हणजे मतदारसंघात जर आयिल्ली आमी जर लोकांनी सगळ्यांनी घेतिल्ली जाल्यार एक मोठो आमकां बेनिफीट जाता आशिल्लो तो म्हटल्यार बाकी वेवसाय मेळटा, नोकरी मेळटा, हे सगळ्यो गोश्टी वेगळ्यो, पूण आमच्या भुरग्यांक एक रिसर्च करपा संबंदी संशोधन करपा संबंदी एक वातावरण थंय निर्मिती जावंक शकता आशिल्ली। कारण IIT म्हणना फुडें त्या IITचो सहभाग त्या परिसरांतल्या लोकां बरोबर आसता। जे कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स म्हणटात पळय न्ही ते कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स बी थंय घेवंक शकताले, जशे बाकीच्या IITन जशे घेतिल्ले आसतात तशे। आमी सारासार ह्या गोश्टींचो विचार करूना आनी एक बंद जावपाक जायना ऑफकोर्स काही विद्वसंतोशी लोक असतात प्रत्येक कडेन, तांकां काही प्रोजेक्ट्स जे समाजाक उपकारक आसात, राज्याक उपकारक आसात येवचे न्ही अशा प्रकारची तांची मनोवृत्ती आसा। हांव फाटल्या 40 वर्सां राजकारणांत पळयता की बरेचशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय हांकां विरोध करपाचे आनी अशे काही मोजकेच लोक आसात, ते मागीर इस्टाक आसूं, नॉर्थाक आसूं, सावथाक आसूं, दक्षिणे आसूं, ते विरोध करप आनी त्या विरोधांतल्यान विकासाक एक फोग घालप। पूण सोडात जालें तें जालां। IIT जी वयर आमच्या फार्मावळींत चलता ती बरे पद्दतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही। कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना, थंय गेल्यार जागो मेळना, चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना, अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता
की IIT आमी गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया, दुसऱ्या राज्यांत व्हरया. इतलो टायम कित्याक लागलो तुम्हाला लोकां पर्यंत पावपाक हो विशय बरे पद्धतीन म्हाका सुटाव करपाक जाय आशिल्लो. आमच्या म्हळ्यार आढावो घेतलो. नंतर मागीर आमच्या पणजे लेवलाचे सुद्दां मुख्यमंत्री बाकीचे जे आसा तांचे कडेन म्हाका हो विशय उलोवपाक जाय आशिल्लो आनी त्या विशय उलोवन कशे पद्धतीन ताजेर मार्ग काडपाक जातलो. लक्षांत घेयात एक की खंयच्याच आमच्या गांवच्या मनशांतली आमी मोर्चा काडया आनी कितें करया हांवें करूं ना. आमी एक लक्षांत घेता हांव फाटल्या 40 वर्सां पयलीं राजकारणांत आसा हांव केन्नाच तशें करपाक लागना. खंयचोय विशय न्हू म्हणजे इवन कोंकणी रेल्वेसारको विशय आशिल्लो, मराठी कोंकणी विशय आशिल्लो, ह्या विशया वेळार सुद्दां हांवें म्हज्या मतदारसंघांत लोकांक केन्नाच हें करूंक लागना. सगळे विशयाचेर सामकें प्रामाणीकपणान आनी सचोटीन काम करून हो विशय तडीक व्हेल्लो आसा. तर ह्या विशया संबंदी सुद्दां ताजे ताजे उपाय करता. हांव एक सुद्दां विशय आज फक्त तांकां प्रश्न म्हणून घेवपाक दोगांक आपयला, अध्यक्ष आपयला, सरपंच आपयला. आता सगळ्याच्या वतीन हांव भाऊचे आभार मानता. तसेच प्रशांत गांवकर, सुशांत गांवकर, आमचो सरपंच, सगळ्याचे आणि सगळे ग्रामस्थांचे आभार मानता. आणि 2 शब्द सगळ्या प्रेसार आमकां साथ दिली त्याबद्दल त्यांचे सगळ्याचे आभार. म्हणजे कोणी सगळ्यांनी जो सपोर्ट केलो त्या सगळ्याचे आभार. मजगती सरकाराच्या IITच्या निर्णयाचेर विरोधकांच्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्या. IIT खातीर 500 एकर जमीन जाय, जे गोंयांत शक्य ना. गोंय सरकारान केंद्राक पत्र बरोवन ही गजाल स्पश्ट करची, RGPचो मुखेली मनोज परबान ट्वीट करून असो उलो मारला. भाजपाच्या घमंडाचेर लोकांचे हे जैत असो ट्वीट गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आमदार विजय सरदेसायान केला. तशेंच लोक वयर सरता तेन्ना सरकार बागावतात अशें आपाच्या अमित पालेकारान IITचेर सरकाराच्या निर्णयाचेर ट्वीट करून जाप दिला. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार.